नमस्कारो. लर्न कोंकणी तर्फेन आजी कोंकणी भाषेंतू पुण्यकोटी म्हणून एक पद तुमगेल मुखार हाडल्या. हे पद कन्नड भाषेंतू एक जानपद गीत गोविन हाडू म्हणून त्या पदाच आधारित करून कोंकण भाषेंतू कोंकण देशाक आम्ही हे पद प्रस्तुत केल्या. कोंकण देशाक साहित्यांतू अपरांत देश म्हणताची तशींची हे पद कोंकण देशा बदल सोनापरांत म्हणून सूर जाता. समस्त संसारांतुले मध्ये संभ्रमित सोनापरांत देशांतू काळिंग नावाचे गवळीले एक काणी सांगता तुमका. खरेपण हेंची देव म्हणिले पुण्यकोटिली काणी ऐका. खरेपण हेंची देव म्हणिले पुण्यकोटिली काणी ऐका. मळबांतू उजवाड येवचे पहिले उठ्ठोनु न्हंयतू न्हावनु येवनु भक्तीन कपलाक तिळ्ळ लावनु शेंडी बांदिली गवळीन. मळबांतू उजवाड येवचे पहिले उठ्ठोनु न्हंयतू न्हावनु येवनु भक्तीन कपलाक तिळ्ळ लावनु शेंडी बांदिली गवळीन. ल्हान आंबे रुखाची तोगू मुरळी वाजयतलो गवळी पोरान सक्कल राबिले गाय गोरवांक खुशेन आपयले जोरान. गंगा योगो गौरी योगो ತುಂಗಭದ್ರೆ ಮಾಯೆ ಯೋಗೋ ಪುಣ್ಯಕೋಟಿ ತುಂಬಿ ಯೋಗೋ ಮೋಣು ಗೋಪಿನ ಅಪ್ಪಯಿಲ್ಲೆ. ಗೌಳಿನ ಅಪೋಚೋ ತಾಳೋ ಐಕೂನು गायो गोरवां आयली धावनु राबली तांनी प्रीती दाखवनु भरलो दुधाचो तांबियो. खरेपण हेंची देव म्हणिले पुण्यकोटिली काणी ऐका. खरेपण हेंची देव म्हणिले पुण्यकोटिली काणी ऐका. घाड काळकांत रानाचे मध्ये अर्भुत नावाचो घोर वागू गुहेच भितरी बसील कडेन भुकेन कोपान तप्पिलो. रागान उडिलो तो क्रूर व्याघ्र धावत आयलो गोरवां लागी. घोर आवाज तगेल ऐकून धांवच्या लागली गाय गोरवां. पुण्यकोटी नावाची एक गाई वासराल्या उडगास करत ती माई चरडाक दूध पिवोच विचारांतू रानांतू चंदाईन वतली. आजी म्हाका पोटाक मेळ्ळें म्हूण हासिलो तो दुष्ट वागू गायचे वाटेक आड जावन राबलो तो रानाचे रायू. खरेपण हेंची देव म्हणिले पुण्यकोटिली काणी ऐका. उड्डून तुगेले वैरी आतां पोटा वेंटे पिनून घालता भायर काडता अंत तुगेली म्हूण वाघान गर्जन केली. एक उत्तर सांगता तुका घडी भरी वेळ दी म्हाका
गोट्यांत आशिल्ल्या चेरडाक पिवनू येत्ता तुगेल पांया म्हणून भोक्के वेळारी मेळ्ळ्या तूं म्हाका खाय नाशी हांव सोडल्यार तुका चुकोन वतली सोण तूं म्हाका फट्टी उलयता म्हणचा लागलो. खरेपण आमगेल आवस बापाई, खरेपण हे कुटुंब तूं आयकय, खर उतराक चुकून चल्ल्यारी देव म्हाका राखयना. खरेपण हेंची देव म्हणिले पुण्यकोटिली काणी ऐका. मारन खात्ता म्हणील वागाक चंद कोरनू भास दिवनू चेरडा तुका पळोवन वचाक आयली हांव गोट्यांतू. कोणाले दूद हांव पिवूं, कोणाले बगलीन हांव न्हिदोवं, कोणाले बरशी हांव उलोवं, कोण म्हाका पळयतले. भयण्यानो मगेल पाच्यानो, मावश्यानो मगेल मायानो, तुमगेले चेरडू म्हूण लेखून तुमी पळया हे वासराक. मुखार आयल्यारी शिंगूळ नाकाची, फाट्टी आयल्यारी हायू नाकाची, तुमगेले चेरडू म्हूण लेखून तुमी पळया हे वासराक. अनाथ तूं जाल्ले पोरा वागाल तोंडान तूं पडता हांव, आमगेल ऋण जाल्ले म्हूण धरील तिणे चेरडाक. वासरा पोराक सोण गाई जाग्रतेन चमकली माई, गुहेच बागलान तूं येवन राबून वागाक तिणे आपयले. हें आंग तुगेले मास तुगेले हरद्यांतूल हून रगत बी तुगेले व्याघ्र तूं हें सगळे खावन पोट भोरनू घे रे तूं. पुण्यकोटील उत्तर ऐकून वागान धोळे उदाक काडले. पुण्याची ही मायक खाल्ल्यारी देव म्हाका राखतलवे. मेगेल भयणी समान आस्त तूं, तुक खावन जिवंत उरच कशी म्हूण दुखान भरील वागू राना भितरी धांवन गेलो. खरेपण हेंची देव म्हणिले पुण्यकोटील काणी ऐका. पुण्यकोटी खुशेन भोरनू धावन आयली चेरडा लागी, काळिंग गवळील मुखार येवन खुशेन अशी म्हणचा लागली. आमगेल सर्व गोरवां खातीरी तुमगेल कुटुंबाच्या लोकांनी मेळनू वर्षांप्रती संक्रांती पयले देवकी कृष्णाली पूज कोरका. भक्तीन ऐकल्यारी तुमी ही काणी मुरळी मोहन किशोरवाणी. सर्व सौभाग्य प्राप्त कोरनू दितलो तुमका देवकी कृष्ण. This presentation is created and recorded by Learn Konkani. This is a Konkani Ulai project. The transliteration of script was done with the assistance of Konkanverter. लर्न कोंकणी तर्फेन ही काणी ऐकल्यांका धन्यवाद आणि मेळ्या.